जाण मुगो काळज आसा मानतालो म्हळ्यार आतां हेजे मुखार केन्ना मानपाना. हांवें तुका सारकें काळजांत भायर उडयलां. आयज सांग तिगी आनी म्हाका कांयच नाका तुका आत्तां ब्लॉक मारता. मेसेंजराचेर फेसबुकाचेर दोत तुका हांव मुगे विडियो चोवपा. पूण आयज सांग तुका वॉट्सॅपाचेर ब्लॉक मारता. देव बरें कर तुका काळजान सांग देव बरें करूं तुका. कळ्ळें तुका. हांव तुका कांयच म्हणा गो कांयच म्हणा. लोक मुगो तुजी तकली पेड्यार कोताय नाका जालो हें सांगताय आनी म्हाकाय तें नाका टेंशन. काळजान सांग देव बरें कर तुका. थँक्यू व्हेरी व्हेरी मच. आनी केन्ना म्हाका लायफान कॉन्टेक्ट कर नाका. रेनेत बाये रेनेत तूं म्हणटा न्हू तूं आनी मिनीन एकू आसतलो म्हणून तूं आनी मिनीन दोगांय न्हिदाय नाल्यार झोंय म्हाका पडोंक ना तुमचे दोगांयचें कळ्ळें न्हू. तूं आनी मिनीन दोगांय एकठांय रावाय दोगांक चिकटून रावाय एकामेकाक वडची दाखोयाय व्हिडियो कॉल करून दाखोयाय एकामेकाक म्हाका पडोंक ना. पूण हांव इतलें म्हणटा तूं म्हाजे वाटेक येयनाका बाये. तूं म्हाका बरें वडको नोको कळ्ळें न्हू. विल्मा द ग्रेट ओके विल्मा द ग्रेट. तूं म्हाका बरें वडको नोको. हांवें तुका सांगलें मिनाक एक्सपोज कर म्हूण युट्यूबाचेर येवन तुवें एक्सपोज केला मग येवन मिनीन चोर आनी कितें श्रेयाक हें केलां कितें श्रेया म्हाजे ट्रिजा म्हूण तुका हांवें सांगलें यो म्हूण युट्यूबारान सांग म्हणून. आं कितें उलयता भायर इनेत तूं. देवाक मातशी बी. तूं देवाच्या पावलांनी चलता मुगो. देवाच्या पावलांनी चल कळ्ळें न्हू. आंकडेन तिकडेन गेल्यार शेणटोलें आनी तूं म्हाका सांगता उबें रावंक नको म्हणून. यो बुलेट चलोवया आमी यो रेस मारया हूंय या पेंजीम या. मिनाक सांग मिनाचे पायक सांग कोणाक बी ना. मिना घेवन तूं राव ओके. तुजो भाव न्हू तो मोगाचो तें घेवन तूं राव. तुमी एकामेकाक तास तुमी तितून हाय तेच लेबान तुमी लवता दोगांय तूं आनी मिनीन तेश कोन्न हांव लवना. हांव म्हाजे बान मेनश्यो हांव येतोलें लायफ आनी आख्खे दाखयता म्हाका प्रूफ आय सगळें म्हाका कडेन. आनी न्हू हांव बिश्टे हेजेर फार मारना बोक्याचेर मेल्ले बोक्याचेर हांव फार मारना. ताजे बोक्याचेर फार मारता हांव कळ्ळें न्हू. म्हणजे तुंय मिनिना कडेन जोंवतालें न्हिदतालें कित्याक तुंय ताका भाव म्हणी न्हू. म्हणजे तूं न्हिदतालें म्हणून तूं म्हाका तुज्या भाशेन सोजमोलें कितें. आमी मुगो आमच्या घोवांच्याच फुड्यान न्हिदता. दुसऱ्यांच्या दादल्यांच्या फुड्यान न्हिदपाक आमकां पर्मिशन दिना कळ्ळें मुगो. आमी मुगो काजार जाल्यार रेस्पेतान म्हणून घोवाच्या फुड्यानूच न्हिदता. तूं न्हिदलां आसता भावाच्या फुड्यान म्हणून म्हाका एडवायस कोत्ताय भावाच्या फुड्यान न्हिदपाक. तो म्हाजो भाव आनी सदांच भाव आसतलो. तुका जाता तें तूं कर. सुणी सदांच भोगतात कळ्ळें मुगो. जाल्यार सुणे तूं दांत घातलेलें कळ्ळें मुगो. ओरिजिनल दांत काडून डुप्लिकेट दांत घातले मुगो सुण्या.